सर्वेस्poraco porvo, sortangra poros morto, सर्वेस्porace mundi, soglia poros unsvorte, Devacha dongratsuruya, tacha mundiram sumuya. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून जेवया. काळजांतान दूख दोरतेऱ्यांक Oksone niucha tuka bapan dadla somya kakut kor somya kakut kor lupakyang apong kailai Krista kakut kor, Krista kakut kor, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं नेवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या kakut kor, सोम्या kakut kor. सटपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानता तसल्यो कोडण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओंत्रेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवान पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. भाव भयणीनो, समृद्धी वरवीं आनी प्रवाद्या वरवीं कोळीत जाल्लें तें देवाचें प्रमाणीकपण आतां समृद्धी वरवीं उजवाडा आयलें आनी हें देवाचें प्रमाणीकपण कसलीच अंतर करिनासतना जेसू क्रिस्ताचेर भावार्थान विस्वास ठेवतल्या समेस्तांक पावता. खरेंच सगळीं पातकी जाल्यांत आनी सगळ्यांक देवाचे मोहिमेचें दर्शन अंतरलां, पूण ताच्या फुंक्या देण्याक लागून क्रिस्ता जेसू सवे मेळटा त्या तारणा उदेशी ती प्रमाणीक जाता. देवान तांकां आपलें रगत वारून बाबार दोतोल्यांक पातकां काडटली बोली जावंक नेमला. पळयात, पयलीं आदल्या काळार देवान सोंसणीकाय धरून पातकांक खास लावंक ना आनी आतांच्या काळार आपूण प्रमाणीक म्हूण आनी जेजूचेर बाबार दवरता तांकां आपूण प्रमाणीक कोत्ता म्हूण देव उक्तीन दाखयता. हे भाशेन देव आपलें प्रमाणीकपण परगट कोत्ता. म्हणटच बडाय दाखोवंक आमकां खंय जागो आसा, जागो नाच. खंयचे समृद्धीक लागून ना, कायदे पाडूंक लायता ते समृद्धीक लागून न्हय, पूण बाबार दवरूंक लायता ते समृद्धीक लागून. कित्याक समृद्धीचे कायदे पाडून न्हय, पूण बाबार्थ उदेशी मनीस प्रमाणीक जाता म्हूण आमी खात्रेन जाणो. देव जुदेवांचोच देव तर विदेशांचोय न्हय, तो विदेशांचोय तो देव म्हूण दुबावला. कित्याक देव एकूच. तोच सुनोत केल्ल्यांक
तांच्या भावार्थाक लागून प्रमाणीत करता तशेंच सुनत करूंक ना तांकांय तांच्या भावार्था उद्देशी प्रमाणीत करता। देवाचें उतर हे साबाब सर्वेस्पराच्या हातान भरपूर मेळटा काकूट आनी एक सर्वेस्पराच्या हातान भरपूर मेळटा काकूट। खोल खोल खोंडान पडला तुका उलो मारता, तूं म्हाका पाव सायबा, खालती विनोदीचो म्हजो प्रार्थनाचो आवाज तूं आयक सायबा। साबा सर्वेस्पराच्या हातान भरपूर मेळटा काकूट। आमच्या गुन्यांवाचो तुवें सोर थाव घेतलो, तुजे मुखार उबो सायबा कोण उरतलो, पूण पातकाक बोगसोणें मेळटा तुजेर सोवें, म्हणून सर्वेस्परा आमी बसतांव तुका। साबा सर्वेस्पराच्या हातान भरपूर मेळटा काकूट। सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सोमी म्हणटा वाचोटांनी जिवितांबूच, कोणूच पापाशी वचना बगत मोचे वरवीं। सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं। लोकापरमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेसून मुळे प्रवाद्यांचे फोंड बांदतात तुमी, पूण तुमच्याच पुर्वजांनी तांकां जिवेशी मारले। तुमचें कोता तांणी तांचो जीव काडलो आनी तुमी तांचे फोंड बांदतात म्हणटूच तुमच्या पुर्वजांचीं कर्तुमां तुमी मंजूर करतात म्हूण तुमी सारकीच गोवाय दितात। त्या पासत देवाचे जाणवायेन लेगून अशें म्हणा, हांव तांचेर कांय प्रवादी आनी दोन दूत धाडटलों आनी तांतल्या थोड्यांक ती दिवेशी मारतलीं आनी धुमाळो दितलीं। ह्या पासत संवसार रोसला तेतून थावन सगळ्या प्रवाद्यांचें रगत मारयलां ताचो हिशोब हे सोस्तीन दिवचो पडटलो। आबेलाचें रगत थावन बेडी आनी पवित्र स्नाना मदें जिवेशी मारलेल्या जकारियासाच्या रक्तापुरयान वय हांव तुमकां सांगतां हे सोस्तीन ह्या सगळ्याचो हिशोब दिवचो पडटलो। दोन शास्त्र्यांनो तुमचें कोता, जाणवायेची चावी तुमी घेवन गेल्यात, तुमी भितर सरले नात आनी सोरतलीं आसलीं तांकांय भितर सरूंक दिलें ना। तांणी हें सगळें तांकां म्हळ्या उपरांत फारिसेव आनी दोन शास्त्री एकदमूच ताच्या पाळांक लागले आनी ताका साबार प्रश्न घालून तोंडाक तोंड जाले। ते ताका फास मारून ताच्या तोंडांतलें कितें सांपडावन ताचेर बोगलान घालूंक सोदताले। जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। मोगाळ भाव भयणीनो, देव आमकां तारण हाडटा, देव आमकां भावार्था वरवीं प्रमाणीक करता हें आमी वाचतां आयच्या पयल्या वाचपान। देवाच्या तारणाक लागून देव आमकां प्रमाणीक करता देखून आमी देवाक आर्गां दिवंक फावो। आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू आमकां दाखयता कशे परी देवाच्या मुणयारान म्हणजे प्रवाद्यांक कश्ट दुमालो सोंसचो पडटा। जेसूच्या मोगा खातीर आमकांय कश्ट दुमालो सोंसचो पडटलो। हे कश्ट सोंसूंक देवाची घोटाय मागुया। आमेन। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उडो बेटोय थाव प्रेतुमीन दिला उंच्या वावरान केला तो सातोलो
जिविताचो मुंडो सस्न सस्न देवाक सोय सस्न सस्न देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांना सोरो बेचोयता दाखवालेन दिला मुंच्या भावनान केला तो सातोलो आत्मिक पिवोन सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत्पेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं प्रितीच्या बाबा तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे तांचे उद्देशी आमकां सर्गींच्या आनंदाक पावय हें आमी मागता तुज्या अपुरबायेच्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं आमची खालसा उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्वोत्पेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वकाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटा तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान दाडोनी तेणी पवित्र कोट म्हूण आमी मागता जावं की आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रोगोत आपलेच खुशेन खुश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची तेच पोरींचे वंशातूच ताणें काळस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काळस नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रोगोत पातकाचें वखसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक कोरात
आवडताचो गूट पुरगोठुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वर म्हणचे काळज तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची खूण आनी रगत सेपतेले आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तार लोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यार त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोंडता भाग्यवन कालिस्तांनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां मांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदवेदार बापा सोद बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोदबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत देवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो पिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवाड दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वातकांतली वाटाय कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणा सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंडुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर लय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशेपर म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी रासोड चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोटी आनी खास काडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां
तूं स्वतांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. एका चुड्यान आमकां वांटो तोळेकूच कूड आमी साल्यां जेसूची कूड आमी सोगलीं जेसू मस्तक आमी सांदे. सरपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडीन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनायत. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवन आमी तुजे मुखार येवन मागणे कोत्ता. हे पिडींत आसलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणे कोत्ता. हे पिड्यांत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता, तांकां उत्मीकताय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. मोहिमेवन देवा आमच्या बाबा, जेजूच्या अमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक अदीक संपूर्णायेन ताच्या देव सैमांत आमकां वांटो दी. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हज्या देवाक आर्गांव दितलो, ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. म्हज्या देवाक आर्गांव दितलो, ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. म्हाका भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर बरोबर बेसांव वचूं. आमेन.